بابا Thank you. आमचं भारतीय जनता पार्टीचे आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते आणि जे इवन आमचे कार्यकर्ते जे निवडून येऊन जे आमच्याकडे इतले वर्ष वावल्या त्या एकजूट जाऊन आता पुढे काम करपाची गरज आहे. भुरग्यांनी चढशी आम्ही पळता की एफर्ट महिला बी खूप आयल्या निवडून आणि 70 परत एकदा फुल फ्लेज आमच्यो पंचायती स्थापन झाल्या आणि थोड्या पंचायती उरल्या जावपच्यो आणि वाळपूच्यो थोडे उरल्या. उसगाव बी आम्ही ऑलरेडी सबीकरण आमचं डांगी बी सगळे निवडून आयले ते सगळे व्यवस्थित बसोवपाचे काम चाललं. पण म्हाका खुशी दिसता की लोकशाही म्हणटा ते सदां जागृत असता. 70 चडांत चड लोकांनी मतदान केले, सगळ्या लोकांनी तरुण पिढीन भरपूर भाग घेतलो आणि हांव खरेंच त्यांचे आभार व्यक्त करतां. कारण सगळीकडे आमच्यो पंचायती कितेंय जावं गांवांतलो कितेंय विशय असलो तरी बी सगळे अल्टिमेटली लोक आमचोच आहा. आमच्या वांगडा लोक रावलो आनी हांव खरेंच गुळेली जे पंचायतीचे आमचे सगळे कँडिडेट्स जे आयले निवडून ते भरपूर जे कितें विशय सगळे जावन ते ओवरकम करून ते लोकांनी आमकां तेको दिल्लो असो आहे. हांव ते केन्ना विसरूं शकना. जे कितें शेड मेळवली आनी जे सगळे जे मैंगिणी आनी हे सगळो जो परिसर धडा बी हे सगळे एरियात जे कितें कामां जी उरल्या ती कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी जे शब्द तांकां दिल्ले की आमचो कँडिडेट जो निवडून आयल्या त्या त्या वाठारांत जे कितें कामां उरल्या ह्यो कामां आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ह्याच तरेन हांवें भारतीय जनता पक्ष आनी देशाचे आमचे प्रधानमंत्री हांकां आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष तनावडे आनी आमचे मुख्यमंत्री कडल्यान बी सहकार्य घेवन आमी जे कितें कामां आमचे करूंक जाय ते कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी खरेंच आयज लोकशाही म्हणटा ती इतली मजबूत जाल्या कारण लोक वेवस्थीत विचार करता. मतदान बी केल्यार लोक स्ट्रॅटेजिकली मतदान करता की बाबा खंय मतदान घालूंक जाय, कोणाक निवडून हाडल्यार आमचो विकास जावं शकता हे लोक पळयता. आनी खरेंच हांव तांचे आभार व्यक्त करतां. आनी तांचे जे कितें कामां आहा, जे कितें कामां उरलीं, जे मिसअंडरस्टँडींग ज्यो जाल्यो ह्यो सगळे फाटी दवरून आमी आमची कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. भारतीय जनता पार्टी आनी आमी सगळे जे कितें पक्षाचे माध्यमांतल्यान आमी करूं शकता ते बी करतले. तांचे गांवांत वचून मिटींग घेवन तांचे वेगळ्या तरेन तांच्या भुरग्यांक एकत्र दवरून तांचे बरोबर रावन तांचे कितें कामां पेंडींग उरलीं तीं कामां फुडें व्हरपाचो हें हांव तांकां पब्लिकली तुमकां शब्द दितां.